नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमका स्वागत करता। कारवार बायसिकल क्लब वतीन कारवार ते मुर्डेश्वर बायसिकल राईड आयताराक झाले। या सायकल राईडात 22 लोकांनी भाग घेतले। कारवार बायसिकल क्लबाचे सुमार 22 सदस्य आयताराक कारवारच्या मुर्डेश्वर बायसिकल राईड केले। आयताराक सकाळी 4 वाजता कारवार शहराच्या सेंट मायकल सर्कलाच्यान सायकल राईडाक सुरुवात झाली। 2 रेस्क्यू व्हेकल, 1 मेकॅनिक आणि 2 सपोर्टिव्ह स्टाफ यांचे बरोबर आशिल्ले। सकाळी 7:30 वाजता कुमटा पावले। नंतर होन्नावर मंकी पाविले हेमका बारपटी आयर्नमॅन जाल्ले जावेद हेमी सायकल राईड करून गेल्ल्याक स्वागत केले। 11 वाजता मुर्डेश्वर पावले। रात्रीन 8:30 वाजता परत हेमी कारवार पावले। सुमार 240 किलोमीटर हेमी सायकल राईड केले। Murdeshwar, we have covered 120 kilometers at an average speed of 22 kilometers per hour. We had some good breaks in Kumta and Monkey, and finally we are in front of the Lord Shiva statue at Murdeshwar. Our KBC, the Karwar Bicycle Club, the first ever 200 plus distance we are doing it today. Many thanks, a big hearty thanks to our district administration who has been a great support to our club. I heartily thank our DC Mr. Mulay Moilan, our CEO Srimati Priyanka, and our SP Madam Dr. Suman Penekar. Thank you very much for all the support. You've been a great support to the sport here in Karwar. Today we are here with a cause with Swachh Bharat and Swasth Bharat. Also we request the citizens of Karwar and India, Thuk Mat Karwar and Thuk Mat India. Yeah. Don't spit around the streets of Karwar and India. Thank you very much. Har Har Mahadev! Har Har Mahadev! कारवार तालुक्याच्या सदाशिवगड क्रॉसिंगाक गेल्या काही वर्षांच्यान आशिल्लो केसरी बावटो स्थानिक ग्रामपंचायतीन कान उडयले बद्दल आक्रोश व्यक्त केले। स्थानिक लोकांनी पीडीओ आणि अध्यक्षाविरुद्ध क्रोध व्यक्त केले। राष्ट्रीय महामार्गाच्या सदाशिवगड प्रवेश करच्या रस्त्या लागीं गेल्या काही वर्षांच्यान हिंदू संघटनेन केसरी बावटो लायिल्लो, पण रस्तो सुदारण करच्या नावान स्थानिक ग्रामपंचायतीन हो बावटो काढलो आणि रस्तो सुदारण करून जाल्यार बी नंतर हो बावटो लायिल्लो ना। स्थानिक लोकांनी ग्रामपंचायतीक विनंती केल्यार बी तेमी बावटो लावूक मुखार येयले ना। तेजेन क्रोधीत जाल्ले स्थानिक हिंदू संघटनेच्या कार्यकर्त्यान परत त्याच जाग्याचेर केसरी बावटो लायलो। सुदारणेच्या नावान स्थानिक संस्था धार्मिक भावनेक दुखयता असो आरोप आयकूं येते आसा। श्रावण महिन्याच्या निमित्तान गोवा वेर्णा हांगा श्री मल्हार देवाक विशेष पूजा आणि देवस्थान आवारात बांधिले अलग अलग इमारतीचे उद्घाटन कार्यक्रम सोमाराक झाले। गोवा वेर्णा हांगा श्री म्हाळसा नारायणी देवस्थान तसेच श्री मल्हार देवस्थान आसा। श्रावण मास निमित्तान आयताराक श्री म्हाळसा नारायणी देवीक कळ्या पूजा झाली, तसेच सोमाराक श्री मल्हार देवाक विशेष पूजा आणि अभिषेक आणि इतर धार्मिक कार्यक्रम झाले। तसेच देवस्थान आवारात निर्माण केलेले अलग अलग इमारतीचे उद्घाटन आणि काही वडील प्रमुख आले सत्कार कार्यक्रम बी झालो।
स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स अपग्रेड योर होम. सद्याक ओपनिंग जाल्ले स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स हांगा तुमकां घरात उपयोग करचे सगळे विद्युत उपकरण मेळटा. टीव्ही, फ्रीज, वॉशिंग मशीन, मिक्सर ग्राइंडर, फॅन, वॉटर हिटर, कूलर असे तुमकां जाय तसले विद्युत उपकरण अलग अलग कंपनीचे हांगा डिस्काउंट रेटीत मेळटा. तुमगेले गरजेचे विद्युत उपकरणासाठी तुम्ही भेट दिया. स्टार इलेक्ट्रॉनिक्स, शॉप नंबर 4, साई लक्ष्मी टॉवर, अपोजिट शिवाजी कॉलेज, सदाशिवगढ़, कारवार. कॉन्टॅक्ट नंबर 0899256369. मोबाईल नंबर 7757952622. कारवार तालुक्याच्या मल्लापूर हिंदूवाडात सध्या काळिकादेवी मैदानाचेर पत्तो लागिले प्राण्याल तकले आणि पाये रानडुकराले असे पशुवैद्यान सांगले. ऑगस्ट 15 तारखेक मल्लापूर काळिकादेवी मैदानाचेर मेल्ले प्राण्याले तकले आणि पाय मेळिले. तेजेन क्रोधीत जाल्ले स्थानिक लोक गाय मान घेवन तकले आणि पाये काळिकादेवी मैदानाचेर सागात बन उडयलात. हिंदू धार्मिक भावनेक दुखयच्या उद्देशान अशें केला. तसल्या विरुद्ध कठीण क्रम घेवंक जाय अशें आग्रह करून मल्लापूर पोलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट दाखल केल्ले. प्राणिली तकली आणि पाये पशुवैद्यान पळोवन घेवन रानदुकराल तकली आणि पाये अशें रिपोर्ट दिला. तेजेन स्थानिक लोकांक कसल्या गोंधळीत पडनाकात, सौहार्दतेन रावा अशें पोलिसांन सांगला. काल जाल्ले बद्दल तुमकां पुराय सगळी खबर आसा. काल आमी तुमी डिपार्टमेंटाक आमी दाखयल्लें आसा. कांय गोवा ते केल्ले. कारवार शहराच्या सुंकेरी 3 देवळां लागीं श्री विठ्ठल रुक्माई सत्यभामा देवस्थानाक सोमाराक कळ्या पुजा जाली. श्रावण म्हयन्याचो अखेरचो सोमार आशिल्ल्यान सुंकेरी विठ्ठल रुक्माई देवस्थानाक विशेष कळ्या पुजा भक्तीन आनी श्रद्धेन जाली. स्थानिक भक्तगणा कडच्यान भजन कार्यक्रम बी जालो. आज आमगेले 3 देवळां कडेन सुंकेरी विठ्ठल रुक्माई सत्यभामा देवळाक एक विशेष काणय कळ्या पुजा म्हणून सांगून घेतिल्लो आसा. त्याच प्रमाणे इथं आमच्या देवळा कडेन विशेष कळ्या पुजन म्हणून अलंकार करून घेतिल्लो आसा. नरसिंहा मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केल्ले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान. आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात. 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट. भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता. तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया. नरसिंहा मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार. खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचर क्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल कोणाचे पेशंट खूप वाढू लागलात. त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचर क्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888029880 या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगढ़, कारवार. कारवार शहराच्या बाड हांगा सरकारी ITI लागीं एक व्यक्तीक 4-5 लोकांन मेळ मारिल्लो व्हिडिओ व्हायरल जाला आणि ह्या प्रकरणा संबंध कठीण क्रम घेतले असे SP डॉक्टर सुमन पेडणेकर यांनी सांगला.
ऑगस्ट 10 तारखेक दिस उजवाडाक एक व्यक्तीक 4-5 लोकांनी मेळून तोंड्यान मारिले, पण कित्याक मारिले हेजे बद्दल कसलीच माहिती नाशिल्ली एक व्हिडिओ सोशल मिडियात व्हायरल जाल्लो. पण ह्या प्रकरणा संबंध शहर पोलीस स्टेशनाचेर अलगच कंप्लेंट दाखल जाला. मार खाईल व्यक्तीन आपण्याक मारले अशें सांगलें. आपण्याक 4 लोक मारूंक येईल तेन्ना आपूण धांवतालो तेन्ना गटाऱ्याक पडून आपण्याक मार जालो अशें कंप्लेंट जाला. पण व्हिडिओ पळयल्यार मार पडिले दिसता. हेजे संबंध पत्रकारान SP डॉक्टर सुमन पेडणेकर हांकां विचारले. आपणाक हे प्रकरण कितें खबर ना. व्हिडिओ बी आतांच मेळ्ळा. मार खाईल व्यक्ती मानसीक आसा अशें कळून येयला. मुख्य म्हणल्यार बेकायदेशीर सोरो विकचे लपडे अशें आयकलां. हेजे विरुद्ध कठीण क्रम घेतले अशें तेमी सांगले. ಪ್ರಕಾರ ಇಷ್ಟೇ ನನ್ನ ಗಮನಕ್ಕೆ ಬಂದಿದೆ. ಅದು ಮ್ಯಾಟ್ರ್ ಆ ಥರ ಇದೆ ಅಂತಂದರೆ ಇನ್ನೂ ಸ್ಟ್ರಾಂಗ್. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या भटकळात शनिवारा सांजेचेर जाल्ले बालकाले अपहरण प्रकरण अंत्य जाले. पैशाच्या विचारासंबंध कुटुंबात वाद जावन आजानत नातवाले अपहरण केले असे पोलीस चौकशेन कळून येयले. भटकळ शहराच्या आझाद नगराचो 8 वर्स वयाचो बालक अली शनिवाराक सांजेचेर ब्रेड धाडूंक दुकानात गेले तेन्ना नापत्तो जाल्लो. हेजे संबंध पालकान पोलीस कंप्लेंट दिल्ले. पोलिसांन ताबडतोब शोध सुरू केले. आजूबाजूच्या घराक लायिल्ले CCTV फुटेज चेक केले तेन्ना बालकाक किडनॅप केला अशें कळून येयलें. पोलिसांन सोमारा सकाळी अपहरण जाल्ल्या बालकाक आनी आरोप्याक सोदून हाडले. ह्या प्रकरणा संबंध जिल्हा पोलीस वरिष्ठाधिकारी डॉक्टर सुमन पेडणेकर हेमी सोमाराक पत्रकाराक माहिती दिली. ऑगस्ट 20 तारखेक दुकानात गेल्ल्या 8 वर्स वयाच्या बालकाक अपहरण केले. शनिवाराक रात्रीन 1 घंट्याक प्रकरण दाखल जाल्ले. बालकाल्या शोधेक आणि ताका सुरक्षीत हाडूंक पोलिसाले 8 पंगड नेमणूक केल्ले. CCTV फुटेजाच्या मदतीन आणि बालकाल्या कुटुंब सदस्याक चौकशी केली तेन्ना पैशाचो व्यवहारच ह्या प्रकरणाक कारण अशें कळून येयलें. बालकाक मारुती सुझुकी इको वाहनाचेर किडनॅप केले. नंतर वाहन बदल करून गोवाक बालकाक घेवन गेले. गोवा कलंगुटंगा एक रूमात बालक मोहम्मद हनीस हेजे बरा आशिल्लो पत्तो लागलो. अपहरण जाल्ल्या बालकाल्या आईलो मावळो सौदी अरेबियांत आशिल्लो इनाई उल्ला हे गेल्या सांगणेचेर 5 लोकांनी मेळून घेवन बालकाले अपहरण केल्ले कळून येयले. हनीस हेका ताब्यात घेयला आनी 4 लोकांले शोध सुरू आसा अशें SPन सांगले. अपहरण जाल्ल्या बालकाल बापूय आनी आजा मदीं पैशाचो व्यवहार आशिल्लो. तेजेन बालकाले अपहरण केले. बालकाक कसलो त्रास केलो ना. सुरक्षीत वापस हाडले. ह्या प्रकरणा संबंध गोवाचो एक व्यक्ती बी शामील आसा. तेगेल शोध सुरू आसा. गोवा पुलिसाल्या मदतीन अपहरण जाल्ल्या बालकाक सुरक्षीत हाडूंक शक्य जाले अशें SP डॉक्टर सुमन पेडणेकर यांनी सांगले. On 28/2022, a case of kidnapping was reported in Bhatkal Town Police Station under Section 363 IPC. After registering a case, the investigation was taken up. As per the preliminary information, an 8-year-old boy was kidnapped around 8 p.m. In the evening, and based on the tip-off and also CCTV inputs, it was found that he was kidnapped by 2 to 3 men allegedly using an eco vehicle, and our teams were created, and almost all the directions were covered, and it was found that the boy was taken towards Goa, and today morning this boy who was kept in Kalangut beach in a room was saved, and apparently one of the accused number 2 by name Anis, son of Basha, is also secured, and other accused are at large, and we are making efforts to arrest them also. It is also found that the boy was kidnapped due to some monetary settlements which were there in the family, and because of which his own mother's uncle had ensured that he be kidnapped by the local acquaintances, and based on his instruction, locally 3 of the guys had kidnapped him. We are putting efforts to secure the other accused. Yes, Goa police has been of support, and in the process of safeguarding this boy, we have taken the help of Goa police, and they have actually been supportive.
आयच्या इतल्यात न्यूज मुखार न्यूज खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.